येवकार दिवंक सगळीं उबी रावया. भुरग्या भक्तीचो म्याव गायन करून येता, विस्वास दवरून येता, बापा मुखार येता, आत्याक सोदान बापा वचूंक येता तुका, आत्याक सोदान बापा वचूंक येता तुका, आत्याक सोदान बापा वचूंक येता तुका, आत्याक सोदान बापा वचूंक येता तुका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, मारिया आमची माय सदांच दुसऱ्यांचे बरें चिंतून दुसऱ्यांक पावताली. जावं आपले मावशे भयणी एलिझाबेथ गोरबेस आसली तेन्ना वो काना गांवांत लग्नाच्या सोमयार सोरो काबार जालो तेन्ना ती तांचे बरें चिंतून तांकां आदार दिवंक सदांच फुडें आसली. आमी ताच्या पावलांनी चलूंक, दुसऱ्यांचे बरें चिंतूंक आनी तांकां पावूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयच्या ह्या नोवेनांत वांटो घेतना आमकां विशय दिल्लो आसा. सायबिणी भाशेन दुसऱ्यांच्या आदाराक पावूंक आमी तिचे गोवाय जावया. दर एक मिसाचे भेटेन जेन्ना आमी हांव पातकी म्हणटा तेन्ना आमी केल्ल्या पातकां पासत देवा लागीं भोगसणें मागता. आनी खेरीत भाशेन दोन तरेच्या पातकां पासत वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात अशें आमी म्हणटात. म्हणटच दोन भाग, बरें सोडून आनी वायट आदारून. जायते पावटी आमचो लक्ष फकत वायट सोडूंक आसता, पूण बरें करूंक आमी विसरता. जशें परी तो गिरेस्त मनीस जेजूशी येवन म्हणूंक लागलो, ल्हानपणीक तावन हांवें सगळे कायदे पाडल्यात. जसो लाजार गरीब मनीस गिरेस्त मनशाच्या घरा भायर आसलो, ताका तो गिरेस्त मनीस जेवण दिवंक विसरलो आनी देखून लाजार अब्राहमाच्या गोपांत पावलो गरीब जावनूय, आनी तो गिरेस्त मनीस उज्यांत तळमळटालो. असली गोत आमची जावची न्हय म्हणून ह्या वेळार आमी जे सोयेग आमच्या जिवितांत आमकां मेळ्ळे बरें करूंक ते सोडल्यात तांचो उगडास करुया आनी ह्या वेळार देवा लागीं भोगसणें मागुया. दूख धरून सोगलीं म्हणुया. हांव पातकी सोड पोदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवाळ मारीत सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर.
प्रार्थुया. आयचे हे मीस भेटयतल्या समुदाया पासत आमी मागुया. तेच परी आमची खासगी इंतेसांवां आमच्यो गरजो मेर्शेस सायबिणीचे विनवणेन देवा मुखार उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागयोन आंकवार मारीचे विनवणेन ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासांचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. बागिबोन पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या भावा भयणीनो, उर्बेन म्हजो पाटलाव करात आनी तुमकां मेळ्ळोल्या आमच्या नमुन्या पोरमोणे चलतल्यांचेर दोळे दवरात. खरेंच हांवें तुमकां पुस्कोलदाम सांगलें आनी आतां रोडून सांगता. जायतीं जाणां क्रिस्ताच्या खुर्साचे दुस्मान जाल्ले पोरी चलतात. तांचो शेवट निसणटण, तांचो देव तांचें पोट, तांची वोडवीक तांचे लोजेर आसा. संवसारांतल्या वस्तू भायर ती आनीक कित्याकूच मोल दिनात. पूण आमचो खाशा देस स्वर्गार आसा आनी स्वर्गार तावनूच एक सोडवणदार येतलो म्हूण आमी आशेन रावता. सोमी जेजू क्रिस्तो तो आपले पोरजोलीत कुडीच्या उजवाडान हे आमचे हलके कुडींचे रुपांतर करतलो. सगल्यो वस्तू आपणाचे आदीन करूंक शकता तेच पदवेन हें रुपांतर तो करतलो. म्हणटोच म्हज्या भावानो आनी प्रितीवोन इश्टानो, सोम्या सवें थीर रावात. तुमचो मोग आसा आनी तुमकांच हांव आवडेतां, कित्याक तुमी म्हजो संतोश आनी मोहिमेचो मुकुट. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. संतोश बोरीत, आनंद बोरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. सगळीं म्हणुया, संतोष बोरीत, आनंद बोरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हडलो संतोश म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुजाल्या. तुज्या दारवटांचेर आमची पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब, संतोष बोरीत, आनंद बोरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायेलाचो कायदो. थंयसर मांडल्यात मनसुबेच्यो सदरे, दाविदाच्या घोराण्याच्यो सदरो. जबाब, संतोष बोरीत, आनंद बोरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy. जो कोण देवाच्या उतराक पालो दिता असल्या मनशा सोवें खरेंच देवाचो मोग सोपूर्ण जाला. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवामा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
मोहिमा तुका सोम्या. गालिल्याच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूची आवयन ताका म्हणलें, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हणलें, ओस्तुरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताचे आवयन चाकराक म्हणलें, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. थंय जुदेवाचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणें फातराचीं 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले. जेजून तांकां म्हणलें, दोणां उदकान भरात. आनी तांणी तीं ओतोसर भरलीं. ताणें तांकां म्हणलें, तांतलें इलें काडून लग्ना जेवणाच्या कारबाऱ्याक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें. कारबाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकळो आसलो, पूण उदक काडलोले ते चाकर मात जाणो आसले. देखून कारबाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हणलें, सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेच पियेतूच हलको तो वांटतात, पूण तुवें बरो सोरो आतां पुर्यान दवरलाय. ही आपल्या खुणा मदली पयली खुणा जेजून गालिल्याच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा दाखयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, जशें आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां, आयज नोवेनाच्या 8व्या दिसाक आमकां विशय सायबीण सदांच दुसऱ्याचें बरें चिंतून जियेली. आमी कशें जियोंक जाय ती आमकां गोवाय. आयज खेरीत भाशेन सायबिणीच्या दुसऱ्यांक आदार दिवपाच्या गुणाचेर आमी नियाळ करता. आनी हो नियाळ करूंक आमकां आयचें शुभ वर्तमान दिल्लें आसा, जुआंवान बरयलेलें. जंयसर काना गांवांत जाल्ल्या मिलाग्रीची खबर आमी आयकल्या. तर इल्लोसो वेळ ह्या मिलाग्रीचेर, काना गांवांत जें घडलें ताचेर नियाळ करुया आनी अदीक करून मारिया सायबीण माय तुवें कितें करता तें पळोवया आनी तिचीच देख घेवन आमच्या जिविताक तिचो हो गूण, दुसऱ्याच्या आदाराक पावपाचो गूण आमी आपणावया. खेरीत भाशेन हो ल्हानसो नियाळ करतना 4 वस्तूंचेर हांव लक्ष घालूंक सोदतां. 4 पॉयंट्स आसात जे आमी आमच्या जिवितांत लागू करूंक वावरुया. पयले सुवातेर मारिया थंयसर लग्नाक गेल्ले सुवातेर थंय तांचो सोरो सोंपता आनी सोरो सोंपलो म्हूण मारयेक कळून येता. कशें तिका तें कळून आयलें? कोणें तिका सांगलें? आमी जाणा, जेन्ना आमी लग्नाक वेता वो खंयच्याय फुंगसावांक वेता तेन्ना आमच्या सोयऱ्यांगेर जायते फावटी आमी तांकां आदार दिवंक सोदतात. घरांत कितें वावर आसा जाल्यार कोत्तात. कोणाक चाव, जेवण, सॉफ्ट ड्रिंक्स, स्नॅक्स दिवचें आसा जाल्यार आमी तें वांटता. घोडे मारिया थंयसर तेंच करताली. सगल्या सोयऱ्यांक, इश्टा मित्रांक जेवण वांट्टाली, तांची सेवा करताली. आनी थंयसर हें करता आसतना घोडे तिणें भितर वचून पळयलें आसतलें की तांचो सोरो सोंपूंक आयलो वो घोडे सोंपला जायत. आनी त्या काळार जुदेवाचे रिती प्रमाणें तांच्या फुंगसावांक सोरो सदांच आसूंक जाय. लग्न म्हणजे एका दिसाचें न्हय, पूण जायते फावटी तें एक सुमन वो कांय दीस चलतालें. आनी देखून लोक येता तांकां बरें सर्व करूंक जाय आसलें. आनी देखून सोरो सोंपूंक जायना.
सदांच आसूंक जाय, ना तर तांकां सवे माजार लॉस जाता. आनी आंकवार मारिया हें पळयता, सायबीण माय थंयसर आसतना जंय ती लोकांची सेवा करता, दुसऱ्यांक सर्व करता, ती पळयता की सोरो सोंपलो आनी आपुणूच इनिशिएटीव घेता आनी जेजूशी वेता. हांगा आमकां शिकूंक मेळटा मारये वरवीं की आमी दुसरीं आमचे लागीं येवन आदार मागूंक रावचें न्हय. दुसऱ्यांची गरज आमी पयलीं पळोवंक जाय. On our own, we should recognize the needs of others instead of waiting others to approach us for their needs. सायबीण ती सोयरीं वो जीं लग्न जातात तीं घरचीं येवन आपणाक सांगतेलीं आमचो सोरो सोंपलो म्हूण रावूंक ना. ती आपुणूच थंय वेता आनी दुसऱ्यांची गरज वळखता. ती जाणा तांचे लागीं सोरो ना आनी ह्या वेळार तांकां सोऱ्याची गरज. ती रावना लोक येवन आपले लागीं विनोती करतलीं, आपल्या लागीं आदार मागतलीं म्हूण, पूण आपुणूच तांच्या आदाराक पावता, तांची गरज वळखता. आयज आमकांच आमी विचार करुया, म्हज्या जिवितांत गरजेवंतांक हांव वळखता काय? दुसऱ्यांक कसल्या वस्तूंची गरज आसा ती हांव वळखता काय? वो गरजेवंतांक पळोवन हांव म्हजे दोळे बंद करतां, दोळे धांपतां. आमच्या शेजाऱ्याक, आमच्या गांवांत जंय आमी वावर करता, जंय आमी भोंवता, जायतो गरजेवंत लोक आमकां दिश्टी पडटा. आमी कितें करतात काय? आमी आप खोशेन तांच्या आदाराक पावता काय? वो ती आमचे लागीं आदार मागतलींच आनी तेन्नाच आमी तांकां आदार करतलीं म्हूण रावता काय? हो विचार आमी आमकां करुया. दुसरे सुवातेर मारिया थंयसर तांची गरज वळखिल्या उपरांत जेजूशी वेता आनी जेजूक म्हणटा तांचो सोरो सोंपलो. जेजूशी मारिया कित्याक वेता काय? लग्न दुसऱ्यांचें, तांची आवय बापूय आसतलीं, तांचीं भाव भयणां आसतलीं, त्या भायर लग्ना जेवणाचो कारबारी थंयसर आसा. जो मनीस जेवणाचें सगळें पळयता, कितें दिवचें लोकांक, कितें हाडूंक जाय, कितें उणें आसा तें सगळें ताचें काम. इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द स्टीवर्ड टू प्रोवायड स्नॅक्स एंड फूड एंड वायन फॉर द गेस्ट्स. तर जो कारबारी आसा ताचे लागीं मारयेन वचूंक जाय आसलें आनी सांगूंक जाय आसलें की सोरो सोंपलो, कसलोय बंदोबस्त करून सोरो हाड आनी सोयऱ्यांक पिवंक दी. पूण मारिया कितें करता? ताचे लागीं वचना, ती जेजूशी वेता. जेजूशी कित्याक वेता काय? कित्याक ती जाणा जेजू देवाचो पूत. देवा लागीं घडोना तसलें कांयच ना. तें तिणें आपल्याच जिवितांत अणभवलां जेन्ना तिच्या कुसव्यांत जेजू आयलो आनी जेजूक तिणें कशे भाशेन जल्म दिलो, कशे भाशेन हेरोद राजाच्या शिपायान जे तेन्ना ताका मारूंक सोदताले, जिवेशी मारूंक सोदताले, कसो देवान ताका सांबाळलो, हें सगळें तिणें आपल्या जिवितांत अणभवलां. आनी ती जाणा देवा लागीं जायना तसलें कांयच ना. आनी जेजू देवाचो पूत म्हूण आंकवार मारी बेस बरी जाणा. ती जेजूची पयली पाटलावदार. शी इज द फर्स्ट डिसायपल ऑफ जीजस. जेजूची पयली शीस आंकवार मारिया. तिणें जेजू सोडवणदार म्हूण पयलो वळखलो आनी देखूनच लग्न जेवणाच्या कारबाऱ्या लागींनूय पूण जेजूशी ती आपली गरज आनी ह्या लोकांची गरज घेवन वेता. आमकां विचार करुया, आमच्या जिवितांत जेन्ना आमकां कसलेय वस्तूंची गरज आसता, आमी खंयसर वेता काय? हांगा थंय धांवता काय? जेन्ना आमी दुयेंत जाता आमी खंय पयलीं वेता? दोतोराशी पयलीं वेता वो देवा लागीं पयलें मागणें करता. जेन्ना आमकां कसली वस्त जाय, समजुया आमकां बरें काम जाय, जॉब जाय, आमकां भुरग्यांक एडमिशन जाय, पयलीं आमी कोणाशी वेता काय? जे व्हड व्हड मनीस आसात, जांकां इन्फ्लुयन्स आसा समाजांत, जांचो फेवर घालून
आमी आमची कामां करूंक जातात तांचेशी आमी वेतांव काय वो पयलीं देवा मुखार येतात दिमी घालून आमची मागणी देवा मुखार दवरतात काय हो विचार आमी करुया. मारिया जेजूशी गेली न्हय लग्न कारभाऱ्याशी. आमी पयलीं देवाशी पयलीं जेजूशी वचूंक मारिया आयज आमकां शिकयता. दुसऱ्यांक आदार करूंक पयलीं आमी जेजूशी येवंक ती आमकां आपयता. तिसरे सुवातेर दुसऱ्या पासत मागुया. आयच्या ह्या घडणेन काना गांवाच्या लग्नांत आमी पळयता मारिया जेजूशी येवन एक विनोती करता. कसली विनोती? तांचो सोरो सोंपलो. पवित्र पुस्तक जेन्ना आमी वाचता आनी मारियेच्या जिविताचेर नियाळ करता तेन्ना आमी पळयता मारियेन हे घडणे आदीं कसलीच विनोती जेजूशी करूंक ना, जेजू लागीं कितेंच मागूंक ना. पूण आयज पयलेच फावटी ती जेजू लागीं कितें मागता. पूण म्हत्वाची वस्त म्हणल्यार ती जें मागता तें आपल्या पासत न्हय पूण दुसऱ्यां पासत, दुसऱ्यांच्या आदाराक पावूंक. ती मागता तांकां सोरो दी म्हूण. तांचे लागीं सोरो ना तर तांच्या आदाराक पाव म्हूण ती आपल्या पुता लागीं मागता. बागयोंत जाकोब आपले चिटींत 5व्या आवेस्वरांत 16वे वळीन म्हणटा देवाक मानवलेल्या मनशाच्या कोतकोतीत मागण्याक खूब बळ आसा. देखून आमी दुसऱ्यां पासत सदांच मागूंक जाय. मारिया आमकां शिकयता आमी आमच्या मागण्यांत फकत आमचेच पासत मागचें न्हय, आमी दुसऱ्यां पासतूय मागूंक जाय. जेजून आमकां सांगलां तुजो मोग करता तसो तुज्या पेल्याचोय कर. आनी देखून आमी फकत आमचेंच पळोवचें न्हय, स्वार्थी जावची न्हय, आमी निस्वार्थी जावची. दुसऱ्यांक पावतात, दुसऱ्यांच्या गरजां पासत मागतात तसलीं मनशां जावचीं. जशी मारिया मोजतवंत मनीस जाली तशींच आमी मोजतवंत मनशां जावंक आयज ती आमकां आपयता. खेरीत भाशेन आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जेन्ना आमी पळयता आमच्या समाजांत कसल्यो गरजो आसात, आमच्या शेजाऱ्यांक कसल्यो गरजो आसात त्यो आमी देवा मुखार हाडूंक मारिया आयज आमकां सगल्यांक उलो मारता. आमी मागणी करता तेन्ना न्हयच आमचेच पासत पूण दुसऱ्यांचेय पासत मागोंक ती आयज आमकां शिकयता. आनी बागयोंत पावलू आमकां सांगता आपले चिडीन बरोवन जेजू आमचें मस्तक आनी आमी ताचे सांदे. कित्याक आमी सगल्यांनी एक बावतिज्म घेतलेलो आसा आनी जेन्ना आमी बावतिज्म घेतात तेन्ना आमी देवाचीं भुरगीं जातात, एकामेकाचीं भावा भयणां जातात, एक फामील जातात. आनी देखून एक फामील म्हणटूच आमी दुसऱ्यां पासत मागूंक आमचो कायदो. हेंच करूंक मारिया आयज आमकां सगल्यांक आपयता. आनी चवथें म्हणल्यार मारिया आयज आमकां शिकयता भावार्थ दवरूंक आनी जेजू सांगता तेंच आमच्या जिवितांत करूंक. जेन्ना ती जेजूशी मागणें करूंक आयली, विनोती करूंक आयली, जेजून तिका म्हणलें म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ती निराशी जावंक ना. ती गेली आनी सेवकांक सांगलें तो सांगता तितलेंय तुमी करात. आमी मातेवाचें वांजेल वाचता तेन्ना थंयसर 15व्या आवेस्वरांत 21 ते 29 वळींत आमकां आनीक एक अस्तोरेची खबर मेळटा. काना गांवांतली बायलेची खबर, कॅननायट वुमन. ती वस्तोरी जेजू प्रचार करीत वेता आसतना ताच्या फाटल्यान धांवत येता, बोब मारीत येता, सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूट कर, म्हजे दुवेक देंवचार खूब सोदायता, पिडापीड दिता, तिका बरी कर. आनी जेजू तिचें मागणें आयकना, चलत वेता. आनी शीस येवन जेजूक सांगतात ते बायलेक धाड कित्याक ती आमकां सोतायता. पूण जेजू कांयच आयकना. जेजू म्हणटा म्हाका इज्रायल घराण्याच्या भुरग्यां ताईं धाडला. म्हणजे ही भायली वस्तोरी तिच्या आदाराक पावूंक म्हाका देवान धाडूंक ना. हांव फकत जुदेवांच्या पासत, इज्रायल पोरचे पासत ह्या संवसारांत आयला आनी तांकां बरें करूंकूच म्हजें कार्य. पूण ही बायल
बोबाड मारीत राखता जेजूशी येता आनी सोडपोट पडून म्हणटा सायबा म्हजी काकलूत कर. आनी जेजू तिका म्हणटा देवाच्या घराच्या दोनयाच्या भुरग्याच्या जेवणाचें काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय. आनी तेन्ना ही वस्तोरी ओकमान कसो आपल्याक तो समजिना पूण भावार्थाचो एक जबाब दिता. ती म्हणटा होय सायबा तूं सांगता तें खरें, पूण जेवणा मेजाचें जें जमणीर पडटा तें सुण्याचे पेटे खातात न्हू. आनी तेन्ना जेजू तिका म्हणटा वस्तोरी व्हड तुजो भावार्थ, वच तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव त्याच वेळार बरी जाता. असलेंच कितें आयज आंकवार मारयेच्या जिवितांत आमी पळयता. मारिया जेजूशी वेता तेन्ना जेजू म्हणटा वस्तोरे तुका तें कित्याक पडलां, म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. पूण ती निराशी जायना, ती जेजूचेर भावार्थ दवरता. ती जाणा जेजू आपलें मागणें आयकतलो म्हूण, दुसऱ्यांच्या आदाराक तो पावतलो म्हूण. आनी देखून ती वेता आनी सेवकांक सांगता तो सांगता तितलेंय तुमी करात. आनी तेवूय तशेंच करतात, कांय विचार करिनात, जेजू सांगता तशेंच तें करतात. आनी देखून ही व्हड मिलाग्र आयज घडटा. पयली मिलाग्र जी जेजू करता ती दुसऱ्यांच्या आदाराक पावूंक मारयेचे विनवणेक लागून. मारयेन भावार्थ दाखयलो देखून. जुवांवाच्या 20व्या आवेस्वरांत 28व्या 29व्या वळींत जेजू तोमासाक म्हणटा, जेन्ना तोमास म्हणटा हांवें ताच्या गायांत हात घातले बगर हांव विस्वास दवरचो ना, जेजू परत ताका दिश्टी पडटा. आनी तेन्ना तोमास म्हज्या धोनया म्हज्या सोम्या म्हूण उद्गारता. आनी तेन्ना जेजू म्हणटा तुवें पळयलें देखून तूं भावार्थ दवरताय, पळय नासतना भावार्थ दवरताय ती सुभागी. मारिया आयज एक सुभागी वस्तोरी, कित्याक मिलाग्रे पळयचेच आदीं तिणें जेजूचेर भावार्थ दवरलो. आमी आमच्या दिसपटी जिवितांत जेजूचेर भावार्थ दवरूंक आनी तो सांगता तेंच करूंक ती आयज आमकां आपयता. आमच्या जिवितांत जेन्ना आमचे येवजण्यो आसतात, आमी कितें करूंक सोदतात, तेन्ना आमी आमच्याच बोळान जायते फावटी वावुरतात. आमी मांडण्यो काडटात, येवजण्यो काडटात, कितें करचें, कशें हांवें फुडें वचचें, कशीं पावलां मारचीं, सगलें आमी चिंतात. पूण देव आमकां कितें सांगता, देवाक खरें तें जाय काय तें आयकूंक, ताचेर नियाळ करूंक आमी विसरता. आयज मारिया आमकां सगल्यांक उलो मारता दुसऱ्यांच्या आदाराक पावूंक. आनी देवाचें उतर आयकून, देवाचो उलो आयकून ताचेच येवजणे प्रमाणें आमचीं पावलां मारूंक ती आमकां आपयता. तर मारिया जशे परी आपल्या जिवितांत सदांच दुसऱ्याच्या आदाराक पावली, तांच्यो गरजो आपणे वळखून गेल्ल्यो, ती आपले लागीं मागतेली म्हूण रावंक ना, आपुणूच तांच्यो गरजो वळखिल्यो आनी तांच्या आदाराक पावली. तांच्यो गरजो घेवन जेजूशी विनोती केली. आनी जेजूशी विनोती करता तेन्ना भावार्थ दवरलो. दुसऱ्यां पासत मागलें, आपलेच पासत न्हय पूण आपल्या शेजाऱ्या सोयऱ्यां पासत मागलें. हे तिचे गूण आमच्या जिवितांत आमी आपणावया. मेर्सेस सायबिणीचे विनवणेन आयज जेजू लागीं ह्या मिसा बलिदानांत आमी मागुया. मारयेचे हे गूण, सेवे चाकरेचे गूण, निस्वार्थी जावचे गूण, दुसऱ्यां पासत मागणें करचे गूण, दुसऱ्यांच्यो गरजो वळखुपाचे गूण आनी जेजूचेर भावार्थ दवरपाचो गूण आमकांय फावो कर म्हूण. आनी तिचे सारकी जेजू सांगता तेंच आमच्या जिवितांत पाळूंक आमकां धीर आनी बळ दी म्हूण मेर्सेस सायबिणीचे विनवणेन ह्या मिसा बलिदानांत आमी मागुया. सगलीं उबी रावया आनी आमची मागणी ह्या वेळार देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी, आमच्या भाग्यवंत बापा बिस्मांनी, यादनिकांनी आनी सगळ्या मोठवाशांनी आपले पोरचेचें बरें चिंतून क्रिस्ताच्या
मोगाचे गोवाय जावंक बापा लागीं तांकां कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापाव, हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकी वडिलांनी आपले पोरजेचे बरे चिंतून गोरिबांक आनी समाजान भायरोलेल्यांक सगळे तरेचो आदार सहकार दिवंक नितीन आनी स्वतान आपलो कारभार चलोवंक तांकां पवित्र आत्म्याचे शाणेपण आनी उजवाड मागुया. जेसूच्या नांवान बापाव, हे मागणे करता तुका. आमचे सोर्गीचे माये भशेन आमी एकामेका सोवे दोया मोग हुस्को आदार दिवंक ओदीक करून पिडेस्तांक आनी गरजेवंतां सोवे आमचो मागण्याचो आनी पयशांचो आदार दिवंक आयती कोर म्हूण बापाचो आदार मागुया. जेसूच्या नांवान बापाव, हे मागणे करता तुका. आयच्या नोवेनाची मांदावळ कोतेल्या बुटेंबाट आनी सालेंबाट वाड्यांतल्या दर एका कुटुंबाचेर तशें मेर्सेच्या सगळ्या गोरेब्यांचेर आमचे आस्कारीन मेर्सेस सायबीन मायन आपलो आशिर्वाद घालूंक आनी आमकां कुडीची तशी आत्मीक भलायकी दिवंक आनी आमच्या गांवची भाव भयणी परदेसांत आसा तांकां सुरक्षीत दवरूंक सायबीन मायेचे मजतीन बापाक विनोती करुया. जेसूच्या नांवान बापाव, हे मागणे करता तुका. भोव मोगाळ बापा, आयच्या शुभ वर्तमानांत मारिया जेजूशी येवन दुसऱ्या पासत विनोती करता. आयज मेर्सेस सायबिणीचे विनवणेन ही मागणी तुजे मुखार आमी दवरता. तांच्या सांगाता आमच्या काळजाचे ओत्रेक आमचे आवडे आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो तुजे मुखार आमी दवरतात. तुजी खुशी जाल्यार तें आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेताय जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा तांय उबारताव सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्योंत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आयज उगडास करता आनी तिचें दिनवासणीचें गीत गावन तुजी कोंवाळाय आमी वाखाणटा शेकान शेक प्रितुमीचेर कितलीं वर्तीं तुजीं विस्मितां सोर काळी मनशां ताय कितली अप्रिमीत तुजी दोयाळाय तुजे ल्हानवेक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार तांचे वाखाणणीक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित तूं सगल्या पवितपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काच घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेत ही म्हज्या रोगताची काच नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो गूट पोरगोटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल सुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेल्या आमा सोमेसां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टाकोतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुजें पोडजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिया देवाची माय सांगाती भाग्योन जुजे तिचो पोती भाग्योन दोर्म दुता आनी सोर्ब काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरबंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेर पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवोर्ती पोदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. उत्मीक कुमयांचें प्रार्थन. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगटां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोंवाळ्या बापा, भाग्योंत आंकवार मारेक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सोर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाराची भोक्तीपोळी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आयची नोवेनाची मांडावळ केल्या बुटेंबाट आनी सालेमबाट ह्या वाड्यांतल्या भाव भयणांक आमी 3 वाजता बरे भाशेन मांडावळ केली देखून देव बरें करूं म्हणटा.
तशेंच फाल्यां वेस्पराची मांडावळ करूंक सान कायतान आनी कार्मीचें पाठ. आमचे मदें 2 दीस देवाचें उतर परगटूंक फादर रेगन फेर्नांदीस पिलार फादर्स रेगन फेर्नांदीस आमचे मदें आयलो. तो शिमनारीन आसता, पिलार शिमनारीन आसता, थंयसर शिकयता तो आनी भुरग्यांकूय पळयता. जाय तो वावर आसतना पासून आमचे मदें आयलो, आमकां वेळ दिलो. देवाचें उतर बरे भाशेन ताणें समजयलें, आमकां समजणी दिली देवाच्या उतराची. हाचे खातीर आमी ताका देव बरें करूं म्हणटा. जायते फावटी तो आमकां आदार दिता आनी सदांच देवाचो भरपूर आशिर्वाद ताचेर आमी मागता. सर्वेस्पोळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. Mantuka mercede sai bine, no mantuka mercede sai bine, no mantuka so doi mi aguari, no mantuka so doi mi aguari, no mantuka no man, no mantuka no man, mantuka mo so tu shi mantuka mai mo so shi raya certo sha. मिरशे सायबिणी आमचे पासत विनोती कोर. Christace basane amka favosauchak. प्रार्थुया. सर्वेस्पोरा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सोदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागयोन निती आंकवार मायेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासनाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. Amen. देवाचो आदार आसून दी सोदां काल आमचे ताय. Amen. मेर्शे सायबिणीचे विनवणेन सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. Sorgar samsara che, sodan tam cha moga.